बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सोम्याचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमची सगळे आसूं. आयज आमी स्मरण करता संत मार्गरेट आंतोकियाची आनी ह्या मिसान आमची दोन इंतेसांवां. पयलें म्हळ्यार इनासियो आल्कांत्रो मास्करेनस मुगाळी मेल्यार वरोस भरता, ताका सर्गीचें सूख आमी मागता. आनी दुसरें इंतेसांव जेरोम आनी मार्सलिना मिरांदा हांच्या आत्म्या खातीर ताकाय सर्गीचें सूख आमी मागता. तशें मागूंक लायलां आयज वाडदीस पडटा जेसन कार्दोजो, ऑस्टिन फर्नांडीस लग्नाचो दीस मनयतात जॅक्सन रिता डिकोस्टा ताचे खातीर आमी मागता. तशेंच आमचें मागणें ह्या कोरोना वायरसांतल्यान आमकां बेगीनूच सुटका मेळूं, ही महामारी बेगीनूच काबार जावं आमी मागुया. आमी गीत केलां आतांच देव आमचो बाप, तूं म्हजो भाव, तूं म्हजी भयण. पळय आमी जेन्ना देव बाप म्हजो आमी एकामेकाच्या संबंदान येता, जेन्ना बापाची खुशी करता तेन्ना आमी एक जाता, एकामेकाची भाव भयण जाता. हेंच जेजू आयज आमकां सांगता. जायते पाटी बापाची खुशी आमी करूंक ना, देव सांगता त्या वाटेन आमी चलूंक ना. संबंद जायते पाटी मोडला, पातकी म्हूण ओळखून घेवया. हांव पातकी सरपोतवेदार देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्योन सदांच सांकवाद मरे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोतवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. सोम्या काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर, सोम्या काकूट कर. प्रार्थया. कोनवड्या बापा, तुज्या भुरग्यांचेर दया दीस घाल. आमी तुजीं भुरगीं तुजे कृपेच्या देण्यांनी ताका ओदीक ओदीक बोर भावार्थान, बोरवाशान आनी मोगान ताका उर्बेवंत कर. आनी तुज्यो आज्ञा, तुजी खुशी सदांच पाडून तांकां थीर आनी जागृत करून दवर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुटकेच्या पुस्तका वेले वाचन. मोइसेसान आपला हात दर्याचेर पाठळायलो आनी सर्वेस्परान रातभर उदेंतीकता आनी खडक वादळ धाडून दर्या सुकयलो आनी उदकां दोशी जाली. तेन्ना इस्रायलाच्यो पूत धुवो सुके जमनी वेल्यान दर्यान भितर सरल्यो आनी ताच्या उजव्यान आनी दाव्यान उदकाची दुर्गां उबी रावली. इजिप्तकार तांचे फाटीक लागले. फारोवाचे सगळे गडे, तांचे रानगाडे आनी घोडेस्वार तांचे फाटल्यान दर्यान भितर सरले. फांत्या परार उज्याच्या आनी कोपाच्या खांब्यार थावन
सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या फौजे मांड्यार बारीक नदर मारली आनी तांचे फौजेची दुस्पट केली. तांच्या रणगाड्याची चाकां चलना जाली. हे परी फुडें तांच मारूंक कठीण जातालें. त्या पासत इजिप्तकारांनी म्हळें इस्रायलाच्या फुड्यांतले आमी पडून वचुया. सर्वेस्पर इजिप्तकारां विरोध तांचे वाटेन झुजता. सर्वेस्परान मोजेसाक म्हळें तुजो हात दर्यार उबारून पाकडा. उदकां परतून इजिप्तकारांचेर तांच्या रणगाड्यांचेर आनी तांच्या घोडेस्वारांचेर शेवटून पडूं दी. मोजेसान आपलो हात दर्याचेर उबारून पातळायलो आनी फांते फुट्टाना दर्या आपल्या सदांच्या जाग्यार पडतलो. पडून वेताले ते इजिप्तकार सारके उदकान रिगले आनी सर्वेस्परान तांकां दर्या मदेंच भोंगोवन उडयले. उदकां नव्यान एकठांय जावन इस्रायला फाटल्यान दर्यान भितर सरलेल्या फारोवाच्या रणगाड्यांक घोडेस्वारांक आनी आख्खे फौजेक बुडयली. एकलो पर्यान वाडवलो ना. पूण इस्रायलाचो पूत दुवो पांय भिजयनासतना दर्यांतल्यान पोलतोडी गेल्यो. तांच्या उजव्याक आनी दाव्याक दुर्गां वरी उदकां रावली उबी. त्या दिसा सर्वेस्परान इजिप्तकारांच्या हातांतलो इस्रायलाक वाटायलो आनी इस्रायलान दर्याचे देगेर इजिप्तकारांची मोडी पडयली. हे परी इस्रायलान इजिप्तकारांचेर आड सर्वेस्परान केल्ले व्हडले कर्तूब देखले आनी पडचीन सर्वेस्पराचे भें दवरले. सर्वेस्पराचेर आनी ताच्या सेवका मोजेसाचेर तांणी विस्वास ठेवलो. ते समय मोजेसान आनी इस्रायलाच्या पुता दुवांनी सर्वेस्पराच्या मानाक हें गायन गायलें. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. म्हणया सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. तुज्या रागाच्या स्वासान उदकां जमा जालीं. बान कसो उदकां जाली उबी. समुद्रा मदें खोल उदकां जमून घट जाली. दुस्मान म्हणटालो तांचे फाटाफाटी धांवून ताका हांव धरतलोच. लुटीचे करतलो वांटे. म्हजो जीव दादोशी जातलो. तोर्सांत काडून म्हजो हात तांचो नाश करतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. तुवें तुजो स्वास सोडलोय दर्यान तांकां गिरासले. शिरशा वरी खोल खोल उदकान ते बुडून नाच जाले. तुवें तुजो हात विस्तारलोय प्रितुमेन तांकां गिळ्ळे. जबाब. सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. जंय तुजें ठिकाण केलाय सर्वेस्परा तुज्या हातांनी बांदलेल्या मंदिरान थंय सर्वेस्परा तुजे पोरजेक तूं व्हरतलोय. तुज्या खाशा दोंगरार तांकां पावोवंक रिगयतलो. जबाब. सर्वेस्पराचें किर्तन गावया जैत व्हरून तो मोहिमेन भरला. उद्गार. समी म्हणटा कोण म्हजो मोग करता जाल्यार म्हजें उतर सांबाळटलो आनी म्हजो बाप ताचो मोग करतलो आनी आमी ताचे ताय येतले. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. मातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान.
जेजू लोकां कडेन उलयता आसतनाच जेजूची आवय आनी भाव भयण पावून सरली आनी भायर उबी रावन जेजू कडेन उलोवंक सोदताली. पूण आपणाक ती खबर दितले लागीं उलोवन जेजून अशें म्हळें, म्हजी आवय कोण, म्हजी भाव भयण कोण. आनी आपल्या सिसांक हात दाखोवन म्हळें, ही आसात म्हजी आवय, म्हजी भाव भयण. कोणूय सगर आसता म्हज्या बापाची खुशी करता जाल्यार तो म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान वखाणी तुका क्रिस्त. कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव भयण. आवय मेळूंक आयल्या जेजू आनी म्हणटा कोण म्हाजी माय. दिसता की इन्सल्ट करता म्हणून. आवयक ना, आवयक वाकणटा जेजू. ती म्हज्या आवयक न्हयच तिणें जल्म हाडला, पूण तिणें बापाची खुशी केला. हें गरजेचें, हें तिणें व्हडलें काम केलां. आवयक वाकणटा जेजू हें म्हणूंक सोदता, तुमी म्हजी भाव भयण, तुमी म्हजी आवय, म्हजे संबंद जाता जेन्ना तुमी बापाची खुशी करता जाल्यार. हेच दाखोवंक जेजू देवूच तो संवसारान आयलो, मनीस जालो, कशी बापाची खुशी करूंक जाय तेजी. कुडीत सुद्दां येतना एक मनीस कसो तो फाटीं सरलो, मागीर म्हणलें बाबा तुजी खुशी जाय. मागीर तेच म्हणलें, ही आसा हांव देवाची साकण, जावं म्हजें सगळें तुजें उतरां प्रमाण, तुजे खुशे प्रमाण. देवाची खुशी करची आसा बाबा. आयज आमी पळयता मोइसेस कशे भाशेन तोय देवा बाबाची खुशी करता. इजिप्तकार ताच्या फाटीं आसले, ताका सुटका दिल्ली, पूण परत ताणें इजिप्तकारांनी चिंतलें, अरे आमचीं कामां कोण करतलो, आमकां जाय ते मनीस. ताचे फाटीक गेलो, पूण देव बाप ताचे सांगाता आसा. आनी मोइसेसाक सांगता तुजी बडी उबार, जें कितें सांगता तितलें तो करता, पिसो कसो. पिसो कसो. तसो अब्राहम आमी जाणा, पुताक मार म्हणून सांगता, तो पिसो कसो मारपाक जाता. बापाची खुशी, देवाची खुशी आमी ओळखूंक जाय. दोन दिसता देवाची खुशी कितें, म्हजी खुशी न्ही. जायते मनशाय सांगतले आमकां देवाक कितें जाय तें आमी करूंक. तो आमकां पळयता. ताणें इजिप्तकारांक तो पळयतालो, कशे भाशेन तांकां बुसखळोवन मारले तांकां. बापाची खुशी करुया आनी त्याच बापाची खरीं भुरगीं आमी जावया. एकामेकाची भाव भयण आमी जावया. तुझ्या उदारपणान तुवें आमकां निरायलो उलोवन दिला. मनशाचो वारण केला, जिविताचो उलो जातलो. ससनाच्या ससनाक देवाक देवाचो दूत मनशा सदाचो भागीदार जावंक पावलो. तशेंच
म्हज्या भावा भयणीनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत्पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. आमच्या नखे पवित्र सभेच्या गांवांत सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आदी मागा वेगवेगळ्यो बऱ्यो तुका भेटोवंक तुजे प्रोजेक्ट तुवें फॉर्मायलेले ते सगळ्यो आतां सोंपोवन जेजूच्या एकाच बलिदानान तुवें संपूर्णायेक पावयले. तोच जेजूचो योद्न आज आमी तुका भक्तीन वोपताव तो दयेन तूं मानून घे. आनी जशें पुर्वी आबेलाच्या देण्याचेर तुवें आशिर्वाद घालोय तशें आतां आमची जड एकल्यान केल्ली ह्याची भेटवणी पवित्र कर आनी ती समेस्ताचे सडवणेक फायद्याची जावली. क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सभे आसूं. आमची काळजां बारया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर कडी आनी सोरताय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जोन नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं सोडयले आमकां पातकांतले. आपल्या पुनर्जीवनपणान जिखले आमा समेस्तांक जिवीत सासणाचें. आपल्या मोहिमेमोत्सव प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां सुर्गीची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय. बाबा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र खोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसुकवेच्या आदी जेजून उंडो घेतलो. बापा, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळे, वो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तीच परी जेवण जातोच जेजून काज घेतली. बाबा, तुका नव्यान बीन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळे, तुमी समेस घेयात आनी आपलें पियेयात. ही म्हज्या रगताची काज. नव्या आनी सासणी गोराराचे रगत. हातखांचे बोगसडे मेळच्यात तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करा. भावार्थाचो गुट समिया जेजू, तुजें मरण आमी संभ्रमता. तुजें पुनर्जीवनपण आमी परगडटा. तुज्या येण्या आमी ओतरेकता. बाबा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सडवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता.
आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आम्हा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास. आनी फ्रांसीस आमचे बागेवन बाबा, फिलिप नेरी आमचे गोडी बाबा आनी सगळ्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाड. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या कुटुंबाच्या वांगड्याचे, आमच्या भाव भयणीचे कितें त्या मिसान आमी मागता. इनासियो आल्कांतारो मास्कारेनस, तशेंच जेरोन आनी मार्सेलिना मिरांडा हांची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडसडीत मुखामोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. कुंवार मरे देवाचे माये सान जुजे तिचे पोती सांगाती बागेवन दोन दुतां सान जुजे आसा, सान मदर तेरेसा आनी सोरकाडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान. आमेन. जेजूनी मागणें आमकां शिकयलां आनी मागण्यांनी बापाची खुशी तुजी खुशी जावं. बापाची खुशी करता तो म्हजो भाव, म्हजी भयण. हे मागणें देर घेवन बापाक म्हणया. आमच्या बापा सर्गेच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां यो, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस. आनी आमकां थायणेन पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निभा. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निभा. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवासान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी, पदवी आनी महिमा तुजीच सासणाच्या सासणान. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिना. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी. आनी तूच आमकां एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. एकामेकाक माई मोगान शांती दिया. शांती, पीस बिटवीन यू. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कुडी आनी रक्ताची मिसळणे वरवीं आमकां ती शेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रगत आमी शेवंक वेता ती आमचेर जोडटी आनी खास काडिना जावं. पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक वखद आनी भलायकी दी. जायतीं कडेन युट्यूबार आनी सांदवांटो घेतात तांच्या काळजांनी ये ते कांय पेकोवणी हाड. असतो जेजू देव मनीस जालो सदांच बापाचे कुशेक घालतो जाला हेच दाखोवंक आले. आमचो भाव आमच्या संबंधान येतलो ताच्या जेवणाक आयल्यान ती सुभागी.
सुम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळून प्रार्थया. देव आमच्या बाबा, तुज्या भुरग्यांचेर मायेमागाची दिश्ट घाल. सुर्गीच्या देण्यांनी तुवें आमकां बोल्लाय, तूं आदलें पातकी जिवीत सांडून तुज्या भुरग्यांक सोबता तसलें नवें जिवीत दवरूंक आमकां कृपा दी. ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सगळे आसूं. सर्पद वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. संसारात आमी वचूंक जाय, जिविताच्या उक्त्या मास्ता. संसारात आमी वचूंक जाय, एका मना आनी भावार्था सोरस